काय ना म्हणजे होम डिपार्टमेंटाचे ऑल हेड्स अलॉंग विथ द DGP आणि ऑल SPs म्हणजे SP नॉट, SP क्राईम, SP परत सायबर सिक्युरिटी, परत सगळे जण SP आज हांगा आपयल्लो. एक म्हणजे 100% टेनंट व्हेरिफिकेशन 1 तारखेपासून 10 तारखेपर्यंत कंपल्सरी टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म वो पोलीस स्टेशनाचेर दिवचोच पडटलो. आणि जर 10 तारखेच्या उपरांत आमकां कोणीय कोणा कडेन रावता मेळ्ळो जेणे जर फॉर्म भरूंक ना जाल्यार ताका मॅक्झिमम फायना 10,000 रुपया, ताका 10,000 रुपया भरचे पडटले, इन्क्लुडींग इंडस्ट्रियल जे कॉन्ट्रॅक्टर्स असता. आज आमी काही डिसिजन्स घेतला, ताजो डिटेलान प्रेस नोट सांजचो पर्यंत हांव रिलीज करतलो. म्हणजे टेनंट व्हेरिफिकेशन, लेबर व्हेरिफिकेशन कंपल्सरी. लेबर कॉन्ट्रॅक्टर शूड बी रजिस्टर्ड विथ अवर लेबर कमिशनर्स. आणि जर ते लेबर कॉन्ट्रॅक्टर लेबर कमिशनरान रजिस्टर्ड नासत जाल्यार ह्यान फुडें तांचीं कामां बंद जातलीं आणि तांच्यांनी कन्सर्न पोलीस स्टेशनाचेर त्या लेबर कॉन्ट्रॅक्टरांनी आपले लिस्ट ऑफ द लेबर्स आणि अलॉंग विथ देर सेफ्टी आणि सेक्युरिटी आमी पळयता की फाटले जर इश्यू सगळे काडून पळयले जाल्यार प्रत्येक क्रायम म्हणजे डिफरंट क्रायम्स जर पळयत जाल्यार मॅक्झिमम हे भायरसून येयल्ले जे लोक आहा, खंयच्याय स्टेटींतल्यान आसूं, भायरसून येयल्ले लोक जे हे इनवॉल्व आसा. आपूण जर पासपोर्टा खातीर कोणाक जर NOC दिता आसत जाल्यार हाज्या फुडें त्रासान पडटले. आपल्या घरान रावन आपल्या एड्रेसाचेर जर पासपोर्ट तो घेवपाक लागलो जाल्यार इन फ्युचर तो कितें तरी क्रायम करतलो आनी तुमी गोंयकार त्रासान पडटले. पूण आपल्या घरान दवरता तो मनीस कोण, आपल्या घरान आसा तो लेबर कोण आणि तो खंयच्यान आयला हेजें सगळें व्हेरिफिकेशन करप हें गरजेचें आसा.